श्री लयराई जात्रे वेळा जी चेंगराचेंगरी जाली तातूंत 6 जाणांक मरण आयलें आनी आज म्हणसर कांय हॉस्पिटलांनी एडमीट आसा, जे इंजर्ड आशिल्ले ते एडमीट आसा आनी आजुनूय तांचे कडेन ट्रिटमेंट चल्ला. अशा वेळाचेर आमी ठरयलें की हेचे फाटल्यान जालें कितें हें फायंड आवट करचें आनी ताका लागून आमी त्या दिसा उपरांत अनेक वेळा तुमचे मुखार बातम्यो हाडल्यो, लोकां कडेन इंटरेक्शन केलें. नमस्कार, येवकार तुमकां. आमचे बरोबर आसा सद्या गणेश गांवकर, श्री लयराई देवस्थानाचे आदले अध्यक्ष, आनी आमी तांचे कडेन उलयतलो ह्या प्रश्ना विशीं की ते दिसा जालें कितें, कोणाची मिस्टेक आनी कितें केल्या इज दीस कूड हॅव बीन एवॉयडेड. देव बरें करूं तुमकां. तर तुमी आदले अध्यक्ष म्हणजे 2024 जेन्ना जात्रा जाली पळय आनी तेन्ना तुमी अध्यक्ष आशिल्ले. एक्झॅक्टली आतां जेन्ना ही चेंगराचेंगरी जाली तुमी खंय आशिल्ले तेजे बद्दल पयलीं सांग. हांव थंयच आसलो, म्हणजे तो इन्सिडंट जालो आनी 5 मिनटान थंय पावलेलो. म्हणजे तो ऑलरेडी विक्टीम्स जे आसले ते सगळे थंयसर पडलेले आसले आनी तेच्या नंतर मागीर परत आमचे लोक सगळे एम्बुलन्सान घालून बीन व्हरपाची सगळी तयारी चालू आसलेली आनी म्हाज्या फुड्यांतल्यानूच सगळे जे आसा हॉस्पिटलायज गेल्ले. सो हो जो इन्सिडंट जो आसा तो एक पर्टिक्युलर जागो आहा, तो पर्टिक्युलर जागो आनी तो पर्टिक्युलर टायम हो सांबाळप गरजेचो आसता. हो सेन्सिटीव जागो जो आसा पळय, तो सेन्सिटीव जागो हो हेच्या पयलीं सुद्दां खूब इन्सिडंट जाल्ले आसात त्या जाग्याचेर आनी व्हेरी क्रुशियल पद्दतीन तेजेर हँडल करचे पडटात. एक 9 वर्सां पयलीं थंयसर अशे तरेची चेंगराचेंगरी जाल्लेली आनी त्या चेंगराचेंगरीन एका बायलेचो हात मोडलेलो, फ्रॅक्चर जाल्लो आनी दोगां तिगां जाणां चिराडलेली, अशा तरेची घटना थंयसर जाल्लेली. तर त्या वेळाचेर आमची एक नॉर्मली मिटींग जाता देवस्थानाची, 2 वेळा मिटींग जाता, जात्रेच्या पयलीं जाता आनी जात्रेच्या नंतर जाता. तर तेच्या नंतर हांवें तें नॅक्स्ट जात्रा जी येता तेचेर तयारी करपाक लागून तेच्या नंतरचे जात्रेक जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना हांवें त्या तात्कालीन अध्यक्षा कडेन त्या मिटिंगेक हो विशय काडलेलो की बाबा थंय जो आहा ती एरिया सेन्सिटीव एरिया आसा, तेचेर विचार करपाक जाय. गेल्या वर्सा एक्सिडंट जाल्लो आसा, चेंगराचेंगरी जाल्लेली आसा, ती करपाक जाय आमकां. त्या वेळाचेर आतां सांगपाक म्हाका हें दिसना, म्हणजे वायट दिसना, पूण हो दिना गांवकर आतां जो अध्यक्ष जाल्लो आसा पळय, दिनानाथ गांवकर, तेणीनूच ह्या म्हाज्या प्रस्तावाक ऑब्जेक्शन घातलेलें. कांय करपाचें ना. 9 वर्सां पयलीं ऑब्जेक्शन घातलेलें तेणी. कांय करपाचें ना थंयसर, आमचे सगळे म्हाजन थंयसर सगळे काम करतात आनी थंय हें करपाचें ना, तें करपाचें ना. सो मिटींग लेवलाचेर इट इज ओके, सोंपलें तें थंयसर. करपाचें ना जाल्यार करपाचें ना, कितें जाता ताका कॉन्सिक्वन्सीस तुमकां भोगचे पडटले. पूण हांवें कितें केलें मागीर इमिजिएट जात्रेच्या पयलीं एडमिनिस्ट्रेटीव मिटींग जाता, जो मामलेदार सगळ्या एडमिनिस्ट्रेटीव बॉडीची मिटींग घेता. एडमिनिस्ट्रेटीव बॉडी म्हणजे बाकीची गव्हर्मेंट यंत्रणा जी थंय लागतात पळय तेंची. ते मिटिंगेक हांवें हो प्लॅन तयार केलो. हो प्लॅन जो आसा हो 9 वर्सां पयलीं त्या वेळार जात्रेक केल्लो. हाचेर सगळे सिक्वेन्स घातलेले आसात. खंयच्या टायमार देव खंय वता, खंयच्या टायमार देव गेल्या उपरांत गर्दी खंयच्या टायमाचेर जाता, सेन्सिटीव व्हेरी म्हणजे क्रुशियल टायम खंयचो आसा, हें सगळें तेचेर ह्या प्लॅनाचेर रेडी केल्लेलें. हे 9 वर्सां पयलीं 9 वर्सां तेच्या नंतर पूण चेंगराचेंगरी जावना. तेच सांगता. तेच्या नंतर जें आसा ह्या प्लॅना प्रमाणे आमी थंयसर इम्प्लिमेंटेशन्स करताले. कित्याक कमिटी रेडी जायना. आमच्या लोकांक कितें दिसता ऑटोमॅटीक जात्रा जाता म्हणून. मामलेदारान म्हाका रिफर केलो PI कडेन. PIन आनी आमचो आनी एकटो गांवकार आहा, बापशी गांवकार म्हणून, तेका घेवन आमी तेंचे कडेन बसून मिटींग घेतली आनी तेच्या नंतर हे सगळे आयडेंटिफाय केले. तेच्या नंतरची जात्रा जी आसा न्हय, नॅक्स्ट इयरचे जात्रेकूय परत सेम प्रॉब्लेम. म्हणजे तें कशें जालें, ती जात्रा ओके जाली मागीर त्या वर्साची, कांय प्रॉब्लेम येवंक ना, व्यवस्थीत जालें. बॅरिकेड्स ना, ताका एक सिस्टम आसा एका तो 1-2-4 कडेन बॅरिकेड घालप, चड व्हडलें लागना आनी सिस्टम आसा ताका. म्हणजे टायम टू टायम काय सिस्टम कितें सिस्टम म्हणजे अमक्या जाग्यारूच आडोवपाक जाय आनी थंयसर फक्त 2च लायनी सोडपाक जाय फुडल्यो त्या एका. कित्याक थंयसर वॅकेट करपा खातीर दुसरी वेवस्था आसपाक जाय. अशें सिस्टम्स आमी त्या वेळाचेर केली आनी ती बरे भशेन चल्ले. दुसऱ्या वर्सा लक्षांत आयलें की म्हाका कितें दिसलेलें की ना तें आतां पुलीस करतले म्हणून एकदां सांगलां गेल्या वर्सा, पूण तशें ना. एवरी टायम पुलीस चेंज जाता. सो मागीर दुसऱ्या वर्सा परत तांकां ट्रेनींग दिवची पडली. ट्रेनींग म्हणजे 8 वर्सां पयलीं. हय, 8 वर्सां पयलीं. सो त्या वेळाचेर
म्हणजे हें जेन्ना लक्षांत आयलें तेन्ना कित्याक त्या वेळार लक्षांत आयलें की प्रत्येक वेळार पुलीस चेंज जाता म्हणटकूच प्रत्येक वेळार तांकां सांगपाक जाय. तेतून हिस्ट्रीन वचच्या पयलीं म्हाका एकदां हिस्ट्री कडेन येतलेंच आमी ते दिसा हय एक्झॅक्टली जालें कितें कोणाची मिस्टेक हो प्लॅन एप्लिकेबल जावंक ना, हो प्लॅन एप्लिकेबल जावंक ना आनी चेंगरा चेंगरी जाली. एप्लिकेबल जावंक ना म्हणजे टेंपल कमिटीन आनी बाकीच्या हेचेर ऑथॉरिटीन हें घेवंक ना, सिरियस घेवंक ना. कारण तेच्या पयलीं डायरेक्शन जी आसा न्ही हांव थंयसर दितालो. हें जालें जाल्यार पळोवपाक जाता थंयसर आमचो सूरज गांवस म्हणून PI आसा तो 2 वर्सां म्हाज्या बरोबर आशिल्लो. ह्या एका तेणी स्वता वेवस्था केल्लेली थंयसर आमी म्हाज्या डायरेक्शना अंडर वेवस्थीत काम चल्लेलें. PI आतां म्हाका दिसता कोलंगटी आसा तो सूरज गांवस म्हणून तेणी केल्लेलें. ताका जाय नाल्यार विचारूं शकतात तुमी. राजाराम परब म्हणून एडमिनिस्ट्रेटर आसलो तो 2 वर्सां आमकां ताका खबर आसा सगळें हें. ह्या वर्सा हो प्लॅन जावना, कांयच करूंक ना. हो प्लॅन जावना म्हटल्यार कितें दुसरो प्लॅन केलो, कांयच करूंक ना. ह्या वर्सा गव्हर्मेंटाक ह्या कमिटीच्या अध्यक्षान कित्याकूच अलाव करूं ना अशे तरेचे रिपोर्ट्स आयज मेळटात म्हाका गव्हर्मेंट लेवलाचेर. इतले दीस हांव कोणा कडेन पळोवपाक वचोंक नासलेलो. कितेंच करपाक अलाव करूं ना. तेंच्यांनी सांगलेलें बॅरिकेटींग घालपाक जाय, तेंच्यांनी सांगलेलें आनी कितें हय पळय ते सांगतात सगळें करपाक जाय म्हणून कारण दे नोज एवरीथींग. 30 तारीख मिटींग जाली तातूंत सांगलें की बॅरिकेटींग जाय म्हणून ही एक म्हत्वाचें आशिल्लें. सेकंड आशिल्लें म्हाका दिसता क्रावड कंट्रोला खातीर कितें कितें करचें पडटा. सगळी यंत्रणा आसतात आमचे कडेन. CCTV घाल म्हणून सांगिल्लें. बरोबर. मायक लाय म्हणून सांगलेलो. PA सिस्टम्स वेगवेगळ्या जाग्याचेर लावपाच्यो आसतात. हें करपाक जाय आसलें कांयच केलें ना. पयलीं आसताल्यो हांव करतालो. तुमी मायक लायताले. मायक लायतालो. शेवट काल सुद्दां जात्रे दिसा सकाळीं फुडें मायक हांवें लायलेलो आहा. मायक सिस्टम लायलेली नासली थंय. अनाउन्समेंट बी कांयच नासलेलें. हांवें लावन दिल्या स्पिकर बिकर सगळे. सो 30 तारखेच्या मिटिंगेन सांगिल्ले त्यो गजाली जावना. आमी मागीर दिनाथा कडेन उलयले. तांणी सांगलें की 30 तारीख आनी जात्रा हेज्या मदीं वेळ नासता. सो CCTV बी लावपा खातीर खूब एक 15-20 दीस जाय पडटा. सो ताका लागून लावना. कशें आसता बेजीक गोश्टी ज्यो आसता सादी गोश्ट तुमकां जर सांगपाचें जालें हांव 2 म्हयन्या पयलीं एडमिनिस्ट्रेटराक लेटर दितालो की तुमी कंडक्ट करा मिटींग. तुमी सगळे डिपार्टमेंटाक आफया म्हणून. ती मिटींग जवळ जवळ 22 दीस ते म्हयनोभर पयलीं मिटींग. गेल्या वर्सा तर हांवें जवळ जवळ 7 मिटींग्यो घेतलेल्यो आसात. कोणा बरोबर एडमिनिस्ट्रेशना बरोबर वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटा बरोबर मिटींग्यो घेतलेल्यो आसा. कित्याक लागून कारण प्रत्येक डिप्लॉय करपाक लागून परत तांकां जायो त्यो वेवस्था दिवपाच्यो आसतात. तांकां बाकीच्यो सगळ्यो वेवस्था ज्यो दिवपाक जाय तेची अरेंजमेंट आमकां करची आसता. तूं 30 तारखेक मिटींग घेवन कशें काम करतलो. 2-3 दीस उरतात. हांव म्हयनोभर तितून काम करता. बॅरिकेटींग करपाक मेळटा. बॅरिकेटींग तुमकां व्हडलें बॅरिकेटींग सुद्दां टायम लागता. 1-2 दीस लागता. पूण मुद्दो असो आसा तुवें आफयलाय एडमिनिस्ट्रेशनाक तुवें आफयलाय. आयज रिपोर्ट म्हाका मेळिल्लो आसा सकाळीं की मामलेदारान स्वता तांकां आफयल्या आरे तुमी लेटर बिटर कांय करिनात. आमी वश्टे दिवपाचे. कशी जबाबदारी घेवपाची. मिटींग कॉल आउट करपाक लागून देवस्थान कमिटीन लेटर दिवपाक जाय एडमिनिस्ट्रेटराक. दिवंक ना लेटर. मिटींग जाली 30 तारीख. मागीर तेणी सांगलें आरे तेणी अरेंजमेंट केली मामलेदारान खंय. मामलेदारान अरेंजमेंट केली आनी मागीर विचारल्यार लेटर तरी दिया. मागीर लेटर दिल्लेलें आसा. बट मिटींग ऑफ द मिनिट्स आमी पळयलें तेतून दिनानाथ गांवकर टेंपल प्रेसिडेंट. इनफॅक्ट हांव सांगपाक सोदतां की दिनानाथ गांवकार हांकां आमी इंटरव्यू खातीर आपयल्ले. तांणी हय म्हटलें आनी लास्ट मिनीट जेन्ना आमी थंय वचपाक भायर सरिल्ले शिरगांव तेन्ना तांणी सांगलें की आपूण इंटरव्यू दिना म्हणून. लेट अस मेक इट क्लियर. नाजाल्यार अशें दिसूं नाका की आमी तांच्याच वटेन हाडटा सगळ्यांक म्हणून. दिनानाथ गांवकारांक आतां टायम आसा जाल्यार सुद्दां फाल्यां तांणी येवन इंटरव्यू दिवपाक शकता कारण तांचें वजन येवपाक जाय. रास्ता पोज मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनकाच लागतले. मुझे भाशेन हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केला बरें. येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस. सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅगविल्स. वाह टायर चेंज. टायर सर्विस. वाह नायट्रोजन गॅस. बिल अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग. अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आनी जायतें. हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आहा. गाडी सारकी बटर आणि सर्विस सारकी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव. आनी मग दोतोरागे वच मरे. होय मिटींग जेन्ना आपयली 30 तारखेक तेन्ना
मिनिट्स ऑफ द मिटिंगान दिनानाथ गांवकारांनी म्हटलां की बॅरिकेड्स घालतले म्हणून, CCTV लायतले म्हणून, PA सिस्टम्स लायतले म्हणून. कित्याक जावना? तुमी जावपाचे जावपाचे हांव नासलो कित्याक म्हाका कॉल आउट कांय नासलेले, इन्विटेशन्स कांय नासलेले. उलट हांवें 1 तारखेक हें दिल्या उपरांत म्हणजे हँडओवर दिल्या उपरांत तेंच्यांनी भरपूर म्हाजेर आरोप केल्लेले आसात, व्हडले आरोप केल्लेले. म्हणटकूच तेतून मागीर इनवॉल्व कितलो जावप हें परत म्हाका प्रश्न उरता थंयसर. नाका जाल्ले आरोप म्हणटकूच इनवॉल्व जावप कितलो. आरोप कसले ते आतां कितें पयशे खाल्ले आनी कितें केलां ह्या तरेचे आरोप आशिल्ले, अफरातफर केल्या म्हणून. हेच्या पयलीं तेणी ह्याच मनशान, ह्याच दिनानाथ गांवकारान 9 म्हयन्या पयलीं अशा तरेचे खूब आरोप केलेले. ऑफिशियल कंप्लेनी मामलेदारा कडेन म्हणजे एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन दिल्ल्यो, जवळ जवळ 15 ते 20 ऑफिशियल कंप्लेनी दिल्ल्यो. आनी तेतून कांयच निष्पन्न जावंक ना. जजमेंटां 2 आयलीं, सगळीं जजमेंटां म्हाज्या वाटेन. म्हाका सगळे फक्त डॉक्युमेंट्स दाखोवचे पडले, हो घे. एका शब्दान उतार काडचे पडोंक ना कोर्टान. आनी सगळे कोर्टान क्लियर कट म्हाका क्लीन करून दिल्लो आसा. तरी आसतना तुमी आतां परत आरोप करतात. सो आतां ही आनी तेका लागून थंयसर कित पर्यंत रावना म्हणून तुमी इनवॉल्व जावना म्हणजे गरज ना. चेंगराचेंगरीक जबाबदार कोण? टेंपल कमिटी. चेंगराचेंगरीक जबाबदार टेंपल कमिटीचो अध्यक्ष दिनानाथ गांवकार. दिनानाथ गांवकार म्हणटा की 2 जबाबदार म्हणून. हांव तोच म्हणटा न्हू, हो कोणाचेरूय दुखणूं येता. म्हाका सांग, 2 जबाबदार 2 हें आतांच येता? ह्याच वर्सा येयल्या? तुमकां मजा सांगता, ही एक जेन्ना मिटींग जाली गेल्या वर्सा, ह्या मिटिंगेन हांवें पळय ही मिटींग जी आसा 28/4/2024ची म्हाज्या टेन्युअराक. ह्या मिटिंगेक हांवें स्पेसिफीक घातलेलें की बाबा बॅरिकेटींग करपाक लागून आमकां परमिशन घेवया आमी, म्हणजे जनरल बॉडी. कित्याक तेच्या पयलीं हांवें फूल बॅरिकेटींग केल्लेलें 23चे जात्रेक. तेंच्यांनी ह्याच लोकांनी म्हाका ऑब्जेक्शन काडलेलें, तूं बॅरिकेटींग करूं नाका, व्हडलो गुन्हो केलो, हें केलो तें केलो म्हणून. 24चे जात्रे खातीर बॅरिकेटींग करपाक लागून हांवें प्रस्ताव घातलो थंयसर. ह्याच लोकांनी भायर मारलो प्रस्ताव, तेतून दिनानाथ आसा. बॅरिकेटींग करूं नाका, आमी गांवकार सगळे करतले आनी कांय करपाची कोणाची गरज ना. अरे बाबा, पुलिसांक ते शक्य जायना. ना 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 ना, पुलीस कोण नाका थंयसर. ह्या तरेचे स्टेटमेंट्स आसात तेंची. पूण 24 बॅरिकेटींग जालें काय जावं? 24 बॅरिकेटींग मागीर केन्ना करचें पडलें, हेंकां परत आफोवन हाडले सगळ्यांक हांवें. पुलीस येयले, PI आयलो, मामलेदार आयलो, सगळे येयले. तेंच्यांनी बॅरिकेटींग कर म्हणून सांगलें, कारण ऑब्वियसली इट इज करपाक जाय. हेंकां आफोवन हाडलें आनी सांगा म्हणून सांगलें. आतां कितें तें हेंकांच आफोवन हाडले मिटिंगेक. आदी जात्रेच्या आदले दिसा 7 मिटींग घेतली आनी तांकां सांगलें आतां हेंकां उत्तर दिया, कोणाक? PIक आनी हेका. ते नाल्यार जबाबदारी घेवचे ना. तेणी म्हाका नोटीस काडली रातच्या 7 कितें जाय जाल्यार जबाबदार तूं म्हणून. हांवें आनी इमिजिएट हांवें रातच्या 12 बॅरिकेटींग हाडून फिटींग केलेलें आसा. नोटीस काडली एडमिनिस्ट्रेटरान आमकां नोटीस काडली, म्हाका नोटीस काडली, कितें जाय जाल्यार जबाबदार तूं म्हणून. देवळांतलें बॅरिकेटींग हांवें रातच्या 1 पर्यंत हाडून बॅरिकेटींग बसयल्या देवळांतलें. पूण थंय बोवाळ जातालोच, चेंगराचेंगरी जाताच म्हण आयकलां. हो स्पॉट जो आसा न्ही, तो स्पॉट कंट्रोल करप. तुका सांगता हांव, काल जेन्ना हो इन्सिडंट जालो त्या वेळाचेर 250 पुलीस आसलेले. म्हाज्या फुड्यान हांवें पळयल्या 250 पुलीस आसलेले त्या वेळाचेर. एक्चुअली थंयसर 250 पुलिसाची गरज ना. हेच्या पयलीं आमी कंट्रोल केल्ले तेन्ना 25 ते 30-40 पुलीस खूब जाले. म्हणजे त्या फक्त कितें आसा, पुलीस आशिल्ले. हय. फक्त कितें आसा, त्या जाग्यार सिस्टम जाय, प्लॅन जाय आनी ट्रेनींग जाय. सो धोरणांक ब्लेम करिना तुमी? धोरणांक ब्लेम कित्याक करपाचें सर? धोरणांक ब्लेम करपाचो आयक सांगता. 2 ग्रुपां मदीं धोरणाची झगडी जाली म्हणटा ती पोस्ट इन्सिडंट जाल्या उपरांत झगडी जाल्ली आसा. ती फक्त आतां व्हिडिओचेर दिसता. इट इज नॉट लायक दॅट. पयलीं इन्सिडंट जालो आनी मागीर ती झगडी जाल्या. ती मागीर खुबशे जाण म्हणटा की इवन ते पयले की 2 ढुकलता, 2 काट्यांनी मारता बिरता. पळय, जो पर्यंत आनी तुमकां मजा सांगता, त्या जात्रेक जेन्ना वेवस्था केलेली पळय त्या वेळाचेर सुद्दां ह्या लोकांनी भरपूर त्रास केले आमकां. सिस्टम कशी आसता, असो चडाव आसा तो. एके सायडीन देंवता, डबल फोर्स तांकां मेळटा देंवत्या लोकांक. त्या वेळाचेर थंयसर देंवतेक चड लोक सोडपाक जायना, कमीत कमी लोक सोडपाक जाय. म्हणजे 2 लायनी हांव सोडटालो थंयसर. आनी येवपा खातीर प्रेशर कमी जाता लोकांचो, तांकां जागो चड जाय.
कारण ते एक्सपोज जावपाक जाय, भायर सरपाक जाय लोक, अशा तरेची वेवस्था केल्लेली. दुसरे सायडीन परत देवती आसा त्या वाटेन केल्लेली. ह्या लोकांनी म्हाका अशे तरेन एकदां त्रासान घातलेलो आसा की सारकी वेवस्थीतपणे काम चलतालें. देव उखलपाचो टायम आसता, एके लायनीन काम चलतालें, 4 हेंच्यांनी देव उखल्ला, थंय 6:30 5:30 देव उखलूंक मेळटा. म्हणजे 1.5 वरान लोक सगळो उज्यांतल्यान वचोन काबार जातलो आसलो. प्रत्येक आमचो देवाचो टायम जो आसा किंवा टायमाच्या भितर तें सगळें करप आसता न्ही, तें करपाक व्हडलें कांय प्रॉब्लेम ना. प्लॅनिंग आसपाक जाय आनी ट्रेनींग जर तर दीत न्ही जाल्यार सगळें वेवस्थीत जाता, कांय प्रॉब्लेम ना. आमच्या लोकांक फक्त कितें आसा तें फक्त बंद करूं नाका, हें करूं नाका, इन्फ्रास्ट्रक्चर करूं नाका, हेंच करपाचें आसा. एक म्हणजे आणि हेतून वता आसतना क्लॅरिटी खातीर धोंड जे आसता पळय न्ही ते देवाचे भक्त आसता ते 7-8 दीस अशे हे उपास बी रावून ताप कितें म्हणटा ते करीत करता आनी लास्ट डे दिसा तर ते म्हाका दिसता निर्जल उपास करता. सो तेचे कांय इश्यू ना. सो ताका लागून तांकां वाट दिवप की तांकां रिस्पेक्ट दिवप हें सगळ्यान इम्पॉर्टंट आसता खंयच्याय जात्रेक. आनी धोंडांक रिस्पेक्ट दिवचोच पडटलो कारण ती तांची जात्रा. हय हय. सो ह्या वेळार धोंडांक ब्लेम करप कितलें सारकें? हांव तेच म्हणटा न्हू, तूं धोंडांक न्ही तूं कोणाकूच ब्लेम करूं शकना. जबाबदारी तुजी. तुवें कंट्रोल कशें करपाची ती वेवस्था लावपाक जाय तुजी. तुका येता ते येतात खबर आसा, इतलीं वर्सां येतात न्हू ते, म्हणजे तेका बाबा समज हो प्रॉब्लेम जाता जाल्यार तो कंट्रोल कसो करतले तूं? ही तुजे कडेन तकली ना, तूं ताका ब्लेम कसो करतले? आयज कितले धोंड येयल्या तरी तुका सांगता, ही जेन्ना मिटींग आमची जाली, एक मिटींग जेन्ना जाली, जेन्ना प्रस्ताव घातलेलो आनी प्रस्ताव घातल्या उपरांत हेंच्यांनी तो प्रस्ताव म्हाजो ठोकरोन दिलेलो आसा 24 तारखेच्या मिटिंगेचो. आनी तो प्रस्ताव ठोकरोन दिल्या उपरांत हांवें बी प्लॅन केलो, म्हणजे गेल्या वर्साचे जात्रेक. म्हणजे फूल फ्लॅश म्हाका बॅरिकेटींग करपाक मेळोंक ना. हांवें नॅक्स्ट दिसाच्या डिक्लेरेशन्स कितें केलें खबर आसा की लोकांक आव्हान केलें की बायलां भुरगीं जीं फॅमिली येतात पळय ती जात्रे दिसा येवपाक रावो नाकात. कृपा करून जात्रेच्या पयलीं 15 दीस केन्नाय येवन घोटी भरा. घोटी भरपाचो कार्यक्रम हो जात्रे दिसा करपाचो टायम मातसो एवॉयड करा, कारण ते दिसा गर्दी आसता आनी ते गर्देन खूब त्रास जातले. ताका लागून कृपा करून ते दिसा आयतार काय शेनवार जात्रा आशिल्ली गेल्या वर्सा. हय, हांवें अपील केलें आनी ताचो परिणाम इतलो जालो की फूल जवळ जवळ 22 दीस लोकांची गर्दी जाली एका कित्याक घोटी भरपाक स्प्रेड आउट जालें. आनी फुडली मजा तुमकां सांगता, जात्रे दिसा नॉर्मली हांव जवळ जवळ 4:30 ते 5 प्रत्येक दिसा प्रत्येक वर्सा हांव देवूळ ओपन करपाक आसतालो. प्रत्येक वर्सा हांव जवळ जवळ 8 ते 9 वर्सां हांव आसा तें हें करपा खातीर. आनी त्या वेळाचेर म्हाका डिफरन्स लक्षांत येयलो. नॉर्मली त्या देवूळ ओपन करता आसतना जो लोड आसतालो पळय तो अर्दो लोड आशिल्लो. लोक पयलीं येवन गेलो आनी तेचो परिणाम ह्या वर्साचे जात्रेक जालो. गेल्या वर्साचे हांवें डिक्लेरेशन्स केल्लेलें न्ही, लोकां कडेन आव्हान केल्लेलें, जात्रे पयलीं येवन चला किंवा जात्रेच्या नंतर बायलां किंवा फॅमिली बिमिली आहा पळय तेंच्यांनी कृपा करून जात्रेच्या पयलीं किंवा जात्रेच्या नंतर. हांवें फायरींग खाल्लें त्या वेळार. अरे देवीची जात्रा आनी तूं देवीकूच नाका म्हणटाय बीन असलें. बट एक्चुअल फॅक्ट इज दीस, म्हाका हांगासर बंधन घातलेलें ह्या लोकांनी. ताका लागून म्हाका हो बी प्लॅन करचो पडलो, कारण गर्दी जाली जाल्यार परत ते म्हाकाच त्रास. आनी ह्या वर्सा तेचो परिणाम तुमकां खरें सांगता, तेचो परिणाम ह्या वर्सा सुद्दां जाला. लोक जात्रे पयलीं लोक येयल्या, जात्रे उपरांतूय लोक येतले. जात्रे दिसा लोक मदल्या टायमार तर सामको कमी आशिल्लो. फुडलें तुमकां सांगता, ज्या जाग्याचेर इन्सिडंट जाला वर्साच्या पेक्षा अर्दो लोक आशिल्लो, चड लोक नासलेलो. वर्सावळी प्रमाणे लोक आशिल्ले जाल्यार मोठी घटना आनीक मोठें जातलें आसलें. ह्या वर्सा हांवें स्वता पळयना, थंयसर फुड्यान आसा हांव, वर्सा पेक्षा अर्दो लोक आशिल्लो. धोंड आसलेले, धोंडांक तूं एवॉयड करूं शकना ना, तांचीच जात्रा तांचीच जात्रा. आनी आमी म्हणटा न्ही धोंडाची जात्रा आमची जात्रा न्हू, आमकां तेची वेवस्था करपाक जाय. आमी गव्हर्मेंटाचेर घालूं शकना, आमी धोंडाचेर घालूं शकना. धोंड फुडल्या वर्सा धोंडांक तूं आडोवन घालतले, येवं नाका म्हणून सांगतलो, गर्दी करता म्हणून. अरे आमची न्हू ती जात्रा, आमचे लिमिटेशन्स आसा. तांचो मान आसता. हांव तुमकां खबर ना, हांव पयलीं म्हाजी अध्यक्ष जाल्या उपरांत पयलीं म्हाका कोणे तरी किशोर गांवकारान इंटरव्यू घेतली, तेन्ना विचारलें की तुमचे जात्रेचें हें कशें, म्हणजे कोणाक आफयताय. तेन्ना हांवें ताका सांगलेलें, जात्रा आमची न्हू, जात्रेचो हो पूर्ण दीस हो पूर्ण गोंयकारांचो आसा. पूर्ण गोंयकार हांगासर येतात, तांकां रिस्पेक्ट करपाक जाय आमी. त्या धोंडाक रिस्पेक्ट करपाक जाय आमी. धोंडाचेर तुमी खापर ठोकूं शकनात, जबाबदारी आमची आसा. आमी पळयलें की मदींच दुकानां घालता, कॉमर्शियल व्हॅल्यू तुमचो आतां चड जाल्लो आसा. व्हेरी गुड क्वेश्चन, व्हेरी गुड क्वेश्चन. तुमच्या टायमारूय दुकानां आमच्या टायमाचेर हांवें म्हणजे सेन्सिटीव एरियाचेर त्या वेळाचेर हांवें
राजमार्ग म्हणून डिक्लेअर केलेलो आमचो जो सेक्रेटरी आसा भगवन गांवकर म्हणून तांणी सांगलें की अशें अशें गणेश करया हें करपाक जाय म्हणपालो आनी तेणी डिक्लेअर केलो राजमार्ग म्हणून. राजमार्ग म्हणजे कित्याक लागून तर देव वचपाचो जो टायमींग आसता जात्रे दिसा 4 फावटी देवाच्यो फावटी जाता. दनपारां जाता 3 जाणां परत येता परत रातचो वता अश्यो 3 फावटी म्हणजे परत दुसरे दिसा येता म्हणजे 3 फावटी देवाच्यो जाता. तेका लागून देवळा पासून थंयसर एक तिस्को म्हणून आसा म्हणजे जवळ जवळ अर्दो किलोमिटर भाग आसा. हांवें एक दुकान घालपाक दिवंक ना. टोटल ओपन थेयलें. त्या दिसा म्हाजेर खूब चर्चा जाली म्हणजे टिका जाली गाळी पडल्यो सगळें जालें म्हाजेर त्या वेळाचेर. 2 दीस तें केलें हांवें. परमिशन्स ही दुसरे दिसाच्यान कौला दिसाच्यान दुसरे दीस म्हणजे दुसरे दीस तिसरे दीस आनी चवथे दीस. 5वें दिसा परत वॉर्निंग आशिल्ली जे कोण घालतले पळय तेंच्यांनी 5वें दिसा दनपारां 12 पर्यंत परत म्हाका रस्तो खाली जाय. आमी इम्प्लिमेंट केलो. लोकांक फक्त आव्हान करीत न्ही लोक सहकार्य करतात. तुका प्लॅनिंग खबर आसपाक जाय तुका कळपाक जाय कितें करपाक जाय तें. येदो व्हडलो प्लॅनिंग तुमकां सांगता सगळ्या गोंयभर गोबी मंचुरियन भोंवता. आमी पयले जात्रेक बंद केला ना म्हणजे ना. गेल्या वर्सा तर तोणको घेवन गोबी मंचुरियन विकताल्याक हांवें स्वता मारल्या वचून घट धरून रातच्या 3 थंय विकताले चोरून म्हणजे सापडले म्हाका कोणी तरी कंप्लेन केली. हांव ऑफिसान आसलेलो वचोन गोबी मंचुरियनाची ऑर्डर केली. गोबी मंचुरियन येना बरोबर धडाधड मारल्या वचून. गोंयान कोणा कडेन कापास्ताद जाली ना गोबी मंचुरियन बंद करपाची. तुका इच्छा जाय कितें तें करपाची सगळें करपाक मेळटा. तुका प्लॅनिंग आसपाक जाय तुका एग्जिक्युशन करपाची ताकद आसपाक जाय. पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात. हां हे तांदूळ सामके पौश्टीक भुरग्याक बरे आनी हे मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा तू इतल्या पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर राव गो हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो शी पाड पडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तू चड चिंतू नाका राव. हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें. जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा प्रीमियम लॉंग क्वालिटी बासमती राइस हिमालयन पिंक सॉल्ट वैरायटी ऑफ कोल्ड प्रेस ऑयल्स पंचामृता. फुडल्या वर्सा कितें करचें दिसता तुमकां करचेशें दिसता तुमकां? फुडल्या वर्सा अध्यक्ष कोण पयली आतां सद्या तेवटेन परत आतां गव्हर्मेंट जो आसा न्ही तो सिरियस एक्शन्स घेतलो हेचेर व्हेरी सिरियस एक्शन्स. तेचेर हांव उलोवपाक शकना. फुडल्या वर्साचें टेंपल कमिटी ना पळय आयज टेंपल कमिटी आसा. फुडल्या वर्साचें हांव आतां कित्याक सांगू कोण गव्हर्मेंट जो आसा कोणाची तरी आसतली गव्हर्मेंट जो आसा पळय गव्हर्मेंट जो आसा ताका खबर आसा न्हू कितें करपाचें तें. तुमचे एकूच वर्साचो टेन्युअर आसता? 3 वर्साचो म्हणजे 3 जात्रा करपाक मेळटा. म्हणजे फुडल्या वर्सा सेम प्रेसिडेंट आसतले. ओके सो गव्हर्मेंट हॅज टू टेक स्टेप इन रायट नाव और दे विल लर्न फ्रॉम कितें जातलें की अशें म्हाज्या हिशोबा प्रमाणे फूल जात्रेचो होल्ड जो आसा पळय तो गव्हर्मेंटान घेवपाक जाय. आमच्या लोकांक दिसता कितें जाणा गव्हर्मेंटा कडेन दिलें जाल्यार आमचें सगळें गव्हर्मेंटा कडेन अशें ना. स्टेट फेस्टिवल म्हणून अनाउन्स केलें ताका ओपोज केला तेन्ना तुमी तेणी केला ओपोज. आमी हें केला वेलकम केला. म्हाज्या कमिटीच्या वेळाचेर स्टेट वर्सा आशिल्ले ते स्टेट फेस्टिवल मार्चान हें केला डिक्लेअर केला गव्हर्मेंटान. मार्चान डिक्लेअर केला. हांव आसा तेन्ना प्रेसिडंट. तुमी हांवें स्वता वचोन वेलकम केला सगळो आमचे कमिटीन वेलकम केला. आमी स्वता वचोन मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळा हाचें हें कितें म्हणजे कित्याक लागून फायदो कितें हें कितें म्हाका आमकां तेणी सांगलें पळय जात्रा ही तुमची सगळ्यांची आनी पूर्ण गोंयच्यान गोंया भायल्यान लोक येतात तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चराची गरज आसा. टॉयलेट जाय उदक जाय रस्ते जाय इल्युमिनेशन जाय अश्यो अनेक गोश्टी ज्यो आमकां लागतात पळय त्यो गोश्टीची वेवस्था समज जर तर करतलो जाल्यार ह्या
स्टेट फेस्टिवलाच्या नांवाचेर आमी करपाक मेळटले आमकां तेतूंतल्यान हे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें करपाक मेळटले पार्किंग एरिया आसा तेतून इल्युमिनेशन्स आसा किंवा बाजार करतलो किंवा कितेंय तुम्ही welcome केल्लो. आमी वेलकम केल्लो हेंच्यांनी विदाउट एनी हे म्हणजे आपली दादागिरी आतां म्हाजी कमिटी जाली आतां आपूण ठराव घेता आनी डिक्लेअर करता तुजे आपणाक पडोन गेल्लेलें ना. पण एकदां वेलकम करून मागीर ठराव घेवन मागीर काडपाक मेळटा तसो. पळय स्टेट फेस्टिवल डिक्लेअर केल्लो गव्हर्मेंटान आमचो ठराव जाल्लो नासलो न्हू. आमचें कशें आसलें आमचें 31 मार्चा पयलीं एक जवळ जवळ म्हाका दिसता 10 दीस पयलीं हें स्टेट फेस्टिवल डिक्लेअर जाता 10-15 दीस पयलीं. तुमकां टायम मेळूं ना घेवपाक. आमी घेवपाक म्हणजे कितें हें जालें न्हू आमी एक्सेप्ट केलो आमचे ठराव घेवं ना तुमी. ठराव घेवपाक आमचे मिटिंगूच ना न्हू. इलेक्शन फेब्रुवारीन कंप्लीट जाल्लें आतां 10 दीस आमचे 10 ते 15-22 दीस कितें तरी उरलेले सो वी आर एक्सेप्टींग आनी आमकां कितें बरें वायट तितूंतलें आमकां खबर आसा. तांणी मुख्यमंत्र्यान सरळ सांगलेलें की तुमच्या भितरल्या देवस्कीच्या आनी देवळा भितरल्यान आमकां कांयच इंट्रस्ट ना. कितें आसा तें लोकां खातीर जनते खातीर जे धोण येतात जे लोक जात्रेक येतात तांकां जी वेवस्था जावपाक जाय ती आमी ह्या हेतूंतल्यान आमी करून घेवया. पूण विरोध जालो ताका. हांव तेंच म्हणटा विरोध हो इशू म्हणजे आमकां अक्कल ना आमच्या लोकांक अक्कल ना की बाबा कित्याक विरोध करपाचो कित्याक विरोध करपाचो. वधू प्रमोदान म्हाका प्रश्न विचारलेलो की अशें जाता की बाबा तुमकां विचारूंक ना विचारी कॉन्फिडन्सान घेयनासतना तुमी डिक्लेअर केलो म्हणून तुमकां राग आयलो काय म्हणून. हांवें ताका सांगलें तुका समज जर तर कोणूय बरो नवो एक सूट हाडून दितलो कित्याक लागून म्हाजें आनी तुजें रिलेशन्स इतलें बरें आसा की खूब बरें म्हणजे नातें अशें आहा म्हणजे म्हाका दिसलें एक बरोसो सूट तुवें घालपाचो म्हणून हांवें तुका हाडून दिलो तूं कितें करतलो घालतलो ना कितें म्हणटलो. मॅक्झिमम कितें आसा की सारको जायना रे बाबा हो मातसो मोठो करया नाल्यार बारीक करया हें करून हाडया तें कोणा कडल्यान हाडलां हें जाता न्हू. अरे तूं डायरेक्टली नाका तूं हाडलंय म्हणजे कितें म्हाका सांगनासतना तूं म्हाका सूट हाडटा हें कितें तुका तेणी वायट केलां कितें कातरला तुजें हें एडमिनिस्ट्रेशन व्हेलां देव व्हेला विचारलाय तुवें देव व्हरतलो काय ना तो कोणा कडेन चवकशी केलाय तुवें. भंय जाला आसतलो कंट्रोल घेत म्हणून कोण भंय जाला आनी आतां कितें करताले तुमी ह्या वेळाचेर समज जर तर अशा परिस्थितीन कितें करताले तुमी तुमचे कडेन कापासत आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर उबी करपाची. 400 जाण म्हाजन आसा 400 जाण म्हाजन पूर्ण जात्रा करून घेवपाची कापासत आहा. आतां समज जर तर स्टेट फेस्टिवलाच्या हेचेर समज जर तर गव्हर्मेंटान ठरयलेलें की इन्फ्रास्ट्रक्चर चल आसूं बाकीच्या सगळ्या गांवांनी ज्यो जात्रा बित्रा जाता पळय गव्हर्मेंट ताका पेड पुलीस दितात एडमिनिस्ट्रेशनाक पेमेंट करता आमकां फुकट मेळटा. कोण दितलो. सो स्टेट फेस्टिवल जावपाक जाय. सो स्टेट फेस्टिवलाच्यो ज्यो हें आसा फायदो जो आसा तो घेवपाकूच जाय. तुमकां सांगता स्टेट फेस्टिवलाचो कित्याक लागून तें सांगता हांव तुमकां. जेन्ना एक्सपोजिशन जालें ह्या एक्सपोजिशनाक इतली बऱ्या तरेची वेवस्था केल्लेली आमचे मामलेदार जेन्ना आमचें काम चालू आशिल्लें हांव अध्यक्ष आसतना मामलेदार आमचे एडमिनिस्ट्रेटर्स तेंच्यो ड्युटी ओल्ड गोवा आसलेल्यो आयज ना फाल्यां आपूण एक 2 दीस आपूण थंय आसा गणेश तूं कित्याक येवन पळयना कारण दे नोज माय कॅपेबिलिटी तांकां दिसलें की तुवें पळोवपाक जाय ती तेणी म्हाका आफयलो तूं एक दीस यो आपूण फाल्यां आसा तुका दाखयता सगळी तयारी कशी केल्या ती आमी म्हणजे कशें म्हाका तेणी सगळ्याक व्हरोन हाडलो दुसरे दिसा गेलो जवळ जवळ एक दीस भोंवला हांव तेच्या वांगडा एका मामलेदारा वांगडा सगळे तेणी पळय कशे तरेची तयारी केल्या अशे तरेची जात्रा तुमची जावपाक जाय हो तो म्हणटा. कोणी केलो ही तयारी सगळी गव्हर्मेंटान तयारी केल्या सगळी गव्हर्मेंटान फंडींग केल्या. चर्चीन गेलो भितर ज्या चर्चीन प्रत्येक वेळाचेर मास जाताले थंयसर मास ना मासाची वेवस्था सेपरेट केल्लेली आसली त्या दिसांनी आनी चर्चीन तूं फक्त दर्शन घे वेवस्थीतपणे थंडपणे तूं तुजी प्रार्थना कर मासाक वचपाचो जाल्यार मासाक चल. इतली अत्याधुनीक वेवस्था गव्हर्मेंटाच्या लेवलाचेरूच करपाक मेळ्ळी. तेंच्यांनी थंयसर चर्चीन गेल्या उपरांत थंयसर पुलीस फोर्स एकटोय नासलेलो थंयसर तेंचे व्हॉलंटियर्स आसलेले ते मागीर तुका सांगताले खंय वच आनी खंय ना आनी कशें वचपाचें तें तुका सांगता भितर गेल्या उपरांत सगळें चॅकींग जातालें
जशें एअरपोर्टाचेर फूल चेकिंग स्कॅनिंग करून ती सगळी वेवस्था थंयसर आसलेली. म्हणजे फाल्यां सकाळीं थंय कोणाचो प्रॉब्लेम येवपाक जायना ही सगळी वेवस्था आमचे कडेन शक्य ना. ते गव्हर्मेंटा लेवलाचेर केल्लेले आनी भितर गेले काय ना त्या फेस्ताक तुका एकामेकाक तेंकपाची सुद्दां गरज नासलेली. क्रावड इतलो आसतालो पूण एकामेकाक तेंखा नासतना तूं दर्शन घेवपाक मेळटालें. अशा तरेच्यो बऱ्यो वेवस्था गव्हर्मेंटा लेवलाचेर समज जर तर करून मेळटा आसात आनी त्यो समज जर आमी केलेल्यो कितें वायट आसलेलें. ओके, आनी एक सजेशन हांवें पयलें खंय तरी व्हिडिओ पळयतालो हांव, तातूंत तुमचोच समितीचो कोण तो सांगतालो की फुडल्या वर्सा अशें करपाक जाय की ह्या दिसा फक्त दोन एलावड, लोकांक एलावड ना म्हणून. मुद्दो कसो आसना हाव टू एलाव ऑर हाव टू नॉट एलाव हें लोकांचेर आसा. जेन्ना हें म्हाका जेन्ना परमिशन दिवंक ना तेन्ना हांवें लोकांक आव्हान केलें बायलांक आनी फॅमिलींक मातशें तुमी पयलीं येया किंवा मागीर येया. रिक्वेस्ट लोकांनी मानली. तूं बंधन कशें घालतलें सगळ्यांक हाडूं शकना. आनी तूं समज जर तर आडयलय तुवें आडयलय जाल्यार आनी लोक येयले मागीर कितें करतलो. बंधन घालूं शकना. सदीत तूं बंधन घालूं शकना. हाडूं शकना तूं. हाडूं शकना. रिक्वेस्ट करूं शकता. आयज लोकांकूय कळटा जेन्ना हांवें रिक्वेस्ट केली की पयलीं येया म्हणून त्या रिक्वेस्टाक मान दिवन लोक येयल्यात. लोकांक खबर आसा येवपाक जाय म्हणून. सो तसो कायद्यान बंधन हाडूं शकना तूं. कायद्यान कायद्याचो प्रश्न ना. तूं कायद्यान म्हणजे तूं दादागिरी देवस्थानाची दादागिरी आपूण अध्यक्ष किंवा आपूण कमिटी आपूण बंधन हाडटा तें म्हणूं शकता. तें म्हणूं शकता पूण तें कित पर्यंत बरोबर आसा. किंवा तुवें तुजी वेवस्था सारकी करपाक जाय की बाबा खंयच्या लेवलाचेर कोण कोण एलावड आसा, कशे तरेन एलावड आसा. किंवा ते लोक जर येतले आसात येदी व्हडली देवस्थानां चल्लेलीं आसात. सगळे रिच्युअल जातात. आमच्याच देवस्थानान रिच्युअल जाता अशें ना. सगळ्या देवस्थानान रिच्युअल जातात. आमी भोंवता, आमी पळयता, येदे व्हडले तेंची वेवस्था आसा. आमीच कित्याक करिनात. खंयचो तरी एक मॉडेल हांगा हाडून तुमी कॉपी करचो पडटा. कांय मॉडेल नाका. आमचेच मॉडेल्स आसात इतले वेवस्थीतपणे करपाक मेळटा. तुमी सांगिल्लो मॉडेल जाल्यार. हय. ओके, देव बरें करूं तूं वेळ दिलो म्हणून. इनफॅक्ट ते बिजी आशिल्ले तरी पूण तांणी वेळ दिलो. आनी परत एकदां सांगता आमी एका वटेन इंटरव्यू करपाची आमकां मात्तूय इच्छा ना. पूण दुसऱ्या वटेन जे टेंपल कमिटीचे अध्यक्ष आसा तांकां आमी सांगलें आमी इंटरव्यू करता. तांणी ओके म्हटलें. आमी इतलें सांगलें की तुमकां हांगा येवपाक त्रास जाता जाल्यार आमी स्वता तुमचे देवळा कडेन घरा कडेन खंय मेळटा थंय तुमकां मेळटा आनी रिक्वेस्ट करून इंटरव्यू करता. कारण तांचें कितें म्हणणें आसा तें येवपा जाय. पूण तांणी ऐन त्या टायमार आमकां आपोवन मागीर ना म्हटलें. म्हूण ताका लागून तांचें आमकां हांगा रिकॉर्डार येयना. तांचें म्हत्वाचें कारण ते पयलींचे अध्यक्ष तांणी ह्यो सगळ्यो गजाली आपल्या मुखार जातना पळयल्यो. सो फुडल्या वर्सा लोकांक एक विनवणी की जात्रे दिसा जे दिसा हें आसा होमखंड पेट्टा ते दिसा चड करून मातशें एवॉयड करा वचपाचें. तेज्या आदले आनी दुसरे दिसा तुमकां जाय तेन्ना दर्शन घेवपाक मेळटा. ताका कारण ही जात्रा धोंडांची हांव मातशें लांबूच घेता लोकांक कळपाक. कारण ही जात्रा धोंडांची आनी तांचो तो अधिकार आसा होमखंडांतल्यान वचपाचो आनी ताचे खातीर तुमी अडथळो कोणेच हाडचो न्ही. देव बरें करूं. धन्यवाद. तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग अस.